सुरवातीक सगळी बी रावया गायन घेवया 828 पेज 14. आमचे खातीर चोऱ्या ताणे करून दाखयल्या सर्वेस्पराच्या मनात संतोषान हे गीत गायता सर्वेस्पराच्या मनात संतोषान हे गीत गायता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे 7वें नोयन भेटोयला दिनवासनेच्या मनान स्टेला डायस तशेंच निकोलस आनी विना डिसुजा ह्या दोनूय कुटुंबांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी हे मिसाचे भेटेंत मागुया. तशेंच जायतीं आमची भाव भयणां आयच्या दिसा आपलो वाडदीस समोरमता. एडसी लोबो, लिझेल फेरांव आनी हेर जायतीं आमची भाव भयणां जीं आपलो काजाराचो दीस मनयतात तांचेर सगल्यांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. आयज खेरीत भशेन सगल्या शिक्षकां खातीर आमी मागता. सगलीं जीं टिचर्स आसात टिचर्स डे मनयतना तांचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद. घोडे आतां इस्कॉलांनी शिकोवंक मेळना पूण गुगल मिटाचेर झुमाचेर तीं शिकयतात. जायतीं भुरगीं तांचे खातीर मागूंक जाय आयच्या दिसा. तांचे खातीर मागतना आमकां सगल्यांक शिकयलां त्या सगल्या शिक्षकांचोय उगडास करुया. आनी जायतीं आमची भाव भयणां जांच्यांनी आपणा पासत मागूंक लायलां, जीं हॉस्पिटलांनी आसात, कोरोना व्हायरसाक लागून कोश सोंसतात, परदेसांत आसात, शिरकोलोली तांचे सगल्यांचे खातीर आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी उगडास कोत्ता मदर ट्रिजा तिची जायती आमी देख घेवंक जाता. मदर ट्रिजा ओ ट्रिजा ऑफ कोलकाता आयच्या दिसा तिणें गरिबां खातीर भारी ती वावुरली, जायती झुजली. जायते स्ट्रीट स्टुडंट्स, स्ट्रीट चिल्ड्रन, ऑफन्स हांच्या सगल्यांचे खातीर ती झुजली. तांकां आदार दिवंक समाजीक निती खातीर ती वावुरली. आनी आयच्या नोयनाचो विशय जावन आसा समाजीक फुडाऱ्यानो तुमी म्हजे गोवाय. तर हे गोवाय जावंक जेजूचे दिवे जावंक समाजान आमकां दर एकल्याक आदार आनी बळ हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. आनी जायते पावटी घोडे आमी आमच्या जिवितान, आमचे समुदायेन, आमच्या फामिलीन कसलेय अन्याय जाता तेन्ना, कसली नीत जायना तेन्ना, जांकां धुमाळो सोसूंक पडटात, आमी तांचें हें सगलें दूख पळयलां आनी कांयच करूंक ना. देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सोर संपूर्ण देणी तुजे थावन उपजोतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची बोगती चोडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पोसून वाडोय. ती जोतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमचे सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागीवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलेचें आनी म्हजें एक उदाहरण करून दिलां. बरयलेलें आसा तितलेंच सांबाळात. हे म्हणणेचो उगडास दवरात. कोणेच गोरवान व्हरोन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपर्वा करची न्हय. तर येरावून तूं व्हड म्हूण तुका कोण दोता? तुजे कडेन दुसऱ्या कडचें घेवंक नाशिल्लें कितें आसा आनी तुवें तें घेतलां जाल्यार घेवंक नासलोले भाशेन तुजी बोडाय कित्याक? होय, तुमी दादोशी जाल्यान, तुमी गिरेस्त जाल्यान, आमचे विणे तुमी राजवट चलोवंक पावल्यान. बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक. तुमी खरेंच रायपण जोडलोलें म्हाका जाय आसलें. आम्हा दोन दुतांक देवान निमाणो व्हड दिलासो दिसता. आमी मरणाचें फर्मोण पडलोल्या मनशा परी जाल्यां. होय, आख्खे रचनेक म्हणजे देवदुतांक आनी मनशांक एक तोमासो कसो आमी जाल्यां. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सोवे शाणी. आमी ओसोक, पूण तुमी सोक्तिवंत. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. ही घोडी पर्यान आमी भूक आनी तान सोंसतांव, विंगळे भोंवतांव, आमी मार खातांव, घर दार आमकां ना, हात पांय जोरून आमी कश्टवतांव. आमचेर शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालतांव. दुमाळो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसतांव. आमची निंदा कोत्तात, पूण आमी भोलेपणान उलयतांव. आनी आयज पर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आनी सगल्यो मनशाच्यो मेळ कसो आमी जावंक पावल्यां. तुमकां लोजेक घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाची भुरगीं कशीं तुमकां सोयरानार हाडूंक हें बरयतां. खरेंच, तुमकां क्रिस्ता सोवे हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यान तुमकां जायते बापूय नान. कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवे शुभ वर्तमाना उदेशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. परतून म्हणया. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोडण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब.
आपणांक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आपल्या भक्तांची खुशी तो कोत्ता, तांची बोब आयकोता आनी तांकां निवारता. आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर राखून घेता, पूण सगळ्या नोश्ट्यांचो तो भस्म करता. जबाब: आपणांक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. म्हज्या तोंडान सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगळ्यो रचना स्तुती करूं सासना सासनांक. जबाब: आपणांक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. उद्गार. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकांन आयकुनचें आसलें तितलेंय सांगून जातोच जेजू काफरनावां गेलो. कोण एकल्या शोधपतीचो चाकोर ताचे खेरीत अपुरबायेचो वायटांत पडून मरणाचे तोरणीर पावलोलो. ताणें जेजूची खबर आयकतच जुदेवांच्या वडिलांक ताचेशी धाडले आनी येवन आपल्या चाकराक वाटाय म्हूण मागलें. आनी जेजूशी येवन ते ताचे लागीं प्रार्थून अशें मागताले, तुवें ताचे खातीर हें करूंक फावो तर हो आमच्या लोकांचो मोग करता आनी ताणेंच आमकां देवस्थान बांदून दिलां. आनी जेजू तांचे बरोबर वचूंक लागलो. आनी तो ताच्या घोराशी पावूंक जबर पयस नासलो तेन्ना शोधपतीन आपल्या इश्टांक ताका अशें सांगूंक ताचेशी धाडलें, सायबा, त्रास घेनाका, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. त्याच पासत हांवूय खाशा तुजेशी येवंक पुरतो न्हय अशें म्हाका दिसलें. एक उतोरूच उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसलोलो एक मनीस आनी म्हजे खाल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकाक हांव वच म्हणत जाल्यार तो वेता, आनी दुसऱ्याक ये म्हणत जाल्यार तो येता, आनी म्हज्या चाकराक अमकें कर म्हणत जाल्यार तो करता. हें आयकून जेजूक अजाप दिसलें आनी परतून आपणा फाटल्यान येतल्या लोकांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हड भावार्थ हांवें इस्रायलांत पर्यान देखूंक ना. आनी धाडलोले ते घरा परत येय जाल्यार बोडलिकेंत आसलोलो चाकर बरो जालोलो तांकां मेळ्ळो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचो आमचो विशय धर्मीक समाजीक फुडाऱ्यानो तुमी म्हजे गोवाय. समाजीक फुडाऱ्यानो तुमी म्हजे गोवाय. हू इज अ पॉलिटिकल लिडर? समाजीक फुडारी म्हणल्यार कोण?
हो प्रश्न आमकांच आमी विचारुया आनी आमचो पयलो मनान जबाब कितें येता काय. डिक्शनरीन तर आमी पळयल्यार पॉलिटिकल लिडर म्हणल्यार तो जो पार्टी पॉलिटिक्सान एक्टीव आसा, अ पर्सन हू इज एक्टीव इन पार्टी पॉलिटिक्स. पूण पॉलिटिकल हें उतर तर आमी काडीत आनी फकत लिडर दवरीत जाल्यार आमकां डेफिनेशन मेळटलें, अ पर्सन हू रुल्स, who guides and inspires. A person who rules, who guides and inspires. जो राजवट चलयता, जो दुसऱ्यांक आदार दिता, तांकां दिशा दाखयता आनी जो दुसऱ्यांक इन्स्पायर करता, इज अ मोटिवेशन फॉर अदर्स. आनी होच की अर्थ आयज आमकां ह्या विशयाचेर नियाळ करतना आमकां गरजेचो. समाजीक फुडाऱ्यानो, तुमी म्हजे गोवाय. जायते फावटी जेन्ना पॉलिटिशियन आमच्या मनान आमी हें उतर हाडटा, पयली वस्त आमच्या मनान येता म्हणटा ती करप्शन. आतां जायतीं जाणां म्हणटलीं ना हें उतर पयलीं येना, वी वोंट एक्सेप्ट द फॅक्ट, बट वी असोशिएट पॉलिटिक्स विथ करप्शन. आयच्या समाजांत असलीच आमची हे मनान घडलेलें आसा. पूण पॉलिटिक्स इज नॉट इक्वल टू करप्शन. पॉलिटिशियन आसा तो करप्टूच आसा म्हणून आमच्यान म्हणूंक जायना. वी आर रॉंग इन सेयींग सो. कित्याक जायते आमचे समाजीक फुडारी आसात जे करप्ट नात. आनी जायते जाण करप्ट आसत बसून जाल्यार ते प्रयत्न करतात करप्शन नासतना जियोंक, पूण ताळणेन जायते फावटी पडटात. घोडे आमी तांचे जाग्यार आसलीं जाल्यार ओदीक पास्ट आमी जातलीं आसलीं. आमी जायते फावटी तांचेर बोट दाखयता करप्ट पॉलिटिकल लिडर्स म्हणून, पूण तांकां करप्ट करपाक जायते फावटी आमीच रिस्पॉन्सिबल. तर पॉलिटिकल लिडर्स जायते आसात जांच्यांनी आमच्या देशा खातीर जायतो वावर केला, जायतें मार्गदर्शन दिलां, जायतो आदार दिला, जायती दिशा दाखयल्या. देखीक महात्मा गांधी, फादर ऑफ आ नेशन, बाबा साहेब आंबेडकर, जो दलितां खातीर वावुरलो, सगळे दलित्स, आपूण दलीत जावन आपूण शिकलो आनी तांच्या ह्या सगळ्या कोश्टां खातीर, ह्या दुमाळ्या खातीर झुजलो. तशेंच आमी पळयता जायते भागिवंत जे आमचे इंडियेकूच आमी पळयल्यार जी आमच्या समाजान, समाजीक मळार जायतो वावर तांच्यांनी केला. देखीक आयज आमी परब समोरमता, उगडास कोत्ता मदर ट्रिजा. तिचें नांव जावन आसलें एग्नेस. ती सिस्टर्स ऑफ लॉरेटो हांगासर ते कॉंग्रिगेशनान भितर सरलोली आनी तिचें पोस्टींग जालें कोलकाता इंडियेक. आनी हांगासर माद्र कशी तिणें नांव घेतलें ट्रिजा, टेकिंग द इन्स्पिरेशन ऑफ ट्रिजा ऑफ लिस्यू. आनी हे भशेन ही माद्री भयण जाका नांव पडलें मदर ट्रिजा खूब वावुरली. जे समाजान कितें वायट चलता, जे समाजान गरीब आसात, वाटेर भोंवतात बेश्टी गरीब भुरगीं, तांची ताणें निगा घेतली. शी टूक केअर अँड कन्सर्न ऑफ द पुअर, द डावन ट्रोडन, ऑफन्स. आनी तिणें कशोच भेदभाव करूंक ना, कोण क्रिस्तांव आनी कोण दुसरो हिंदू वा मुस्लीम, कसलोच भेदभाव ना. शी वर्क टुवर्ड्स द गूड ऑफ एवरी वन. आनी आमी पोट जाणात ते भशेन मदर ट्रिजा एक आमकां आख्ख्या आमच्या देशाक, आख्ख्या संवसाराक एक देख जावंक पावली. ती जावंक पावली जेजूची गोवाय. शी बिकेम अ विटनस समाजीक मळार, स्पिरिच्युअल लेवलार आनी सगळ्या वाटेन आमकां एक दिशा दाखोवंक. दुसरी म्हणल्यार सिस्टर राणी मारिया. आमी तिचें आयकलां आसतलां, केरलाची आमची ही माद्री भयण जी जायती वावुरली
पयले सुवातेर गोरिबी पयसावंक जायतीं वावुरलीं जीं कोण गोरीब आसात जावं भुरगीं जावं व्हडलीं तांकां शिकोवंक टू गीव देम एड्युकेशन. आनी तिसरे सुवातेर ती वावुरलीं जायतीं ज्या भुरग्यांक कसलेंच घरदार ना, जीं ऑफन्स आसात तांचे खातीर तांकां न्हीद दिवंक, जांचे सगळें अन्याय जाता तांकां जस्टीस दिवंक ती वावुरली. आनी असल्याच तिच्या झुजांत ती आपलें जिवीत तिणें खर्चिलें. समुंदर सिंग म्हणटा हो दादलो 40 फावटी सुमार सुरी तिच्या पोटान तोपून स्टॅब्ड हर टू डेथ. आनी मरतना तिणें फकत जेजूचेंच नांव आपल्या ओंठार घेतलें. अ ट्रू विटनस टू जिजस क्रायस्ट, गोवाय दिली. तशेंच आमी पळयता आदल्या कोरारांत जायते आमचे फुडारी, जायते आमचे प्रवादी जे समाजीक मळार तांच्यांनी वावर केलो. प्रॉफीट मिका, प्रॉफीट ऑफ डिवायन जस्टीस म्हणटा आमी. देवाची नीत ही ताणें लोकांक पोरगोटली. देवाची नीत ही ताणें लोकांक पोरगोटून तांकां समाजीक नितीन तांकां जें सगळें भ्रश्टाचार चलता, जें कितें अन्याय चलता, जे ऑपरेशन्स आसा ते सगळे पयसावंक तो वावुरलो. आनी ताचे सांगाती त्याच काळायले दुसरे प्रवादी जावं आमोस, इजायास, होजिया, हे सगळे वावुरले समाजीक निती खातीर. आनी हातूंतलो एकलो म्हणल्यार आमोस प्रवादी, जाका आमी म्हणटात प्रॉफीट ऑफ सोशल जस्टीस. हो प्रवादी खूब वावुरलो सोशल इवल्स जे आसात समाजान. कोणाक लोकांक फटयतात धंदो करतना, कोणाक फटयतात, नागयतात, असल्यांचे आड तो झुजलो. समाजीक निती खातीर तो झुजलो. ही सगळीं जावंक पावलीं गोवाय जेजूची. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता ते भाशेन शोधपोती भारी वावुरता आपल्या सेवका खातीर, ताका पोत्तून भलायकी मेळचे खातीर. आतां आनी कोण आसलो जाल्यार इतले जाण ताच्या हाताखाल आसात, तांकां घोडे ते सोडटले आसले. एकलो सेवक मेल्यार कितें आहा, आनी एक आसतलो. पूण हो शोधपोती आपल्या सेवकांची निगा घेता, तांचो मोग करता, तांकां सोडिना. ही इज कन्सर्न्ड ऑफ देयर वेल बीइंग. हे भाशेन आमचेय समाजीक मळार वावुरतले सगळे जे पॉलिटिकल लिडर्स आसात, हेर जे कारबारी आसात, सगळ्यांनी आपले पोरजेची निगा घेवंक जाय. आनी हो शोधपोती जे भाशेन जेजूक अखंड भावार्थाचो गोवाय जालो, तशींच आमी भावार्थाची नमूणे जावंक जाय समाजान. आतां आमी आयज नियाळ केला, इतल्या जाणांची आमी देख घेतल्या, जावं महात्मा गांधी, बाबासाहेब आंबेडकर, मदर ट्रिजा, सिस्टर रानी मारिया, प्रवादी मिका, प्रवादी आमोस, शोधपोती, ही सगळीं जावंक पावलीं देवाक गोवाय दिवपी. आमी आमकांच विचारुया, आमी कितले फावटी समाजीक मळार वो समाजांत, आमचे समुदायान कितले फावटी आमी गोवाय जावंक पावल्या. हाऊ मेनी टायम्स हॅव वी बीन विटनसीस. आमकां विचारुया. आमी जायते फावटी बोट दाखयता दुसऱ्यांक, जें कितें ती करिनात, जें जायना. पूण म्हज्यान कितें जाता तें हांवें म्हाका विचारलां? एम आय आस्किंग माय सेल्फ, वॉट हॅव आय डन टू टेक अवे दी ऑपरेशन? थोडीं म्हणटलीं फकत न्यूजाचेर डिबेट्स वो बेश्टी उलोवप जावन आर्ग्युमेंट्स करून लास्टाक कांयच जायना. आमी फकत तांचेंच उलोवंक उरलीं. पूण आमी कितें कोत्ता? म्हज्याच शेजाऱ्याक घोडे कोण कोश सोंसता, ताका हांवें कितें तरी पयशांचे वाटेन आदार दिला मोकडें घोडटा जाल्यार, म्हज्याच वावरा जाग्यार कोणा कडेन घोडे सारकें वावर करूंक ओ ताका घोडे दुमाळो दिता, ताचे सगळें अन्याय जाता, हांवें ताका पळोवन हांव आसलां व हांव ताच्या आदाराक पावलां? हो प्रश्न आमकांच आमी विचारूंक गरजेचें. आनी आयच्या दिसा समाजीक नितीचेर आमचो लक्ष घालतना
आमकां हो एक प्रश्न शेवटाक विचारुया. जेन्ना कोण कोश्टवता तेन्ना तांकां पळोवन म्हजें काळीज चुरचुरता काय? When I see someone in pain, someone suffering in my neighborhood, in the society, does my heart cry with pain? Does my heart pity them? Do I have compassion? आनी असलो हो प्रश्न आमकां विचारल्या उपरांत आमी तर समाजीक निती खातीर कितें तरी केलां देवाक आर्गां दिवया. आनी करूंक ना जाल्यार हे मिसाचे भेटेंत आमकां आदार आनी बळ असलें देखीचें जिवीत जिवंक गोवाय जावंक आमकां मागुया. सगळे आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार थोडी आमची मागणी खालतीकायेन आमी बापा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी समाजांत वसतल्या वायटाचेर आपलो प्रवादीक ताळो उबारून समाजांत मोगाचे, शांतीचे आनी नितीचे दूत जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या समाजीक आनी राजकी फुडाऱ्यांनी समाजाच्या बरेपणा पासत वावरूंक, गरीब दुबल्या सोवे खेरीत हुस्को दाखोवंक आनी तांची परिस्थिती सुदारूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो सांगात मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. तरेकवार कारणांक लागून समाज कोश्टवता आनी दुखवला. असल्या कोश्टांनी जेजूचेर भावार्थ दवरून ताचो सांगात अणभवून आमचें जिवीत सारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आपलेपणाचें मन सोडून बावतिजमा वरवीं मेलोल्या प्रवादीक कार्या वरवीं समाजांत जेजूच्या शुभ वर्तमानाचे गोवाय जावंक आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. स्टेला डायस ताचे कुटुंबा खातीर आमी मागता. निकलस आनी विना डिसोजा तांच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता. वाडदीस समारंभतल्या एडसी लोबो, लिझेल फेरांव आनी सगल्या आमच्या शिक्षकां खातीर आमी मागता. बापा, समाजीक मळार जायतें बरेंपण आमच्यान करूंक जाता. हें बरेंपण करतना तुजोच आदार, तुजोच सांगात आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटोने वेळार गायन घेवया C33 पेज 42. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां. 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 गोड आनी आत्मो तुका दिता बापा. गोड आनी आत्मो तुका दिता बापा. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां. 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 तूच आमच्या आत्म्यान राजवत चलोय बापा. तू
तुझ्या आत्म्यान राजवट चलय बापा सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पोतपेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. जिव्या देवा, पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय बातांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भोक्तीन आमी उगडास करतांव आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाकाणटाव. शेकांचे प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विजमितां. सर्व काळी मनशांताय कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोसान तुका वाकाणटा स्वर्गार. तांचे वाकाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. या जेजू आमी येवन दोगाता आनी एका जिखले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान आसा. आमी तुजें मरण परगटा.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आयचें नवें भिटयला स्टेला डायस, त्याच बरोबर निकलस आनी विना डिसुजा तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आयज वाडदीस समरमतात खेरेत भशेन एडसी लोबो आनी लिझेल फेर्रांव तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. सगल्यो टिचरीक आयज आमी दीस समरमता टिचर्स डे. सगल्या शिक्षकांचे सायबा तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशा क्वार मारिया देवाचे माई संगाती तिच्या पोती बागयोन सुजे बागयोन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांडेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव जेवूंक वेता ती म्हजेर चडटी आनी खास धाडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशीच कुडीक भलायकी आनी ओकत दिवं. ही देवाची शेळी
संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D2 पेज नंबर 47. Jesus ovea minien, ami soglien, atmia volvia mien, ami soglien, Bapa mukara mien, ami soglien, ami soglien, ami soglien. Jesu amto wolopam, ami soglien, tato bapuyam toba, ami soglien, tato atmoam topram, ami soglien, ami soglien, ami soglien. ओत्मीक कुमन्याचो आग्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सुर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमचीं काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणांची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
मारयेक आमचे मोगाळ आवयक पाप साहेब फ्रांसिस्काचे मागणे. ओ माये, खुणा सोडवणेची आनी बोरवांशाची कोशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चकचकताय. जे परी तुजो भावार्थ गोड दवरून खुर्सा मुळी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय. पिडेस्तांचे भलायकेचे माये, तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातांत घालता. मोगाळ माये, आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिलियेच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोसान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवं. आमकां आदार दी देवीक मोगाचे माये, बापाचे खुशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश्ट घेतले. तेच परी खुर्सा उदेशी पुनर्जिवनपणाक आमी पावूं. आमेन. तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदता. देवाचे बागीवंत माये, आमच्या मागण्यांक परो घालिनाकाय, पूण मोहिमेवंत आनी बागीवंत मारये, सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. शेवटाक आमी गायन घेवया T43 पेज 222. Rosary सायबिणी तूं आमची राणी, विसरू नाका गे आमची मागणी. कृपा दे आमकां दुखांनी रडूच्या, आमची पातकां आमी सोमेस्तांनी विनंती कर माये. तुज्या पोतां लागीं आमी जोडच्या, स्वर्गीची तेणी विनंती कर माये. तुज्या पोतां लागीं आमी जोडच्या, स्वर्गीची तेणी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमी सुरवातेक गीत घेवया T21 कुरपे बोरीत सायबिणी. सगळ्यांत आमची आदारीण तूं, सगळ्यांक आमकां दवर सांबाळून. बेसांव घाल गे दोरगोराब्या, संकोश्टांतली सदांच निवार. बेसांव घाल गे दोरगोराब्या, संकोश्टांतली निवार. कुरपे बोरीत सायबिणी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं. गोठाय दी गे माये आमकां, तुज्या देरान सांबाळ सदां. कुरपे बोरीत सायबिणी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं. गोठाय दी गे माये आमकां, तुज्या देरान सांबाळ सदां. सोतमंतान देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सोमलो, आंकवार मरयेताय जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले,
ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला. तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मतसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदा सदाकाल. आमेन. नियाळुया 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. बोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मरयेक खबर दिली, देवाचो पूत तिच्या कुसव्यांत येतलो म्हूण, आनी पवित्र आत्म्याची कृपेन ती गोरबेस जाली. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदा सदाकाल. आमेन. ओ म्हजे जेजू भोगोस आमकां, निवार आमकां हेमपणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक.
कालके रातींतली फात्या पोरी तूं माये उदेताय आके पृथ्वीचेर सूर्या वरी तूं रानीक पोलसोलताय. दुसरो मिस्तेर. अंकवार मारिया गोरबेस्त आसतना सांता इजाबेल आपले मावशी भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमोद बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बुगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक उदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. पावोरी तूं तुज्या गुण्याचो दोम दोम शिबरायताय दोम दोम शिबरायताय तुज्या पांयाशी परमोत्सयांचो सगळ्यांक पावयताय सगळ्यांक पावयताय. तिसरो मिस्तेर. अंकवार मारिया बाळका जेजूक बेल्या शारांत गोरवांच्या गोट्यांत मोनजाती मोदें पोरसूट जाली. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा
अस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हजे जेजू, बुगोस आमकां आनी वरम कायम कोणाच्या अवजांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. चोली बापाची आवय पोताची, पोतीन आत्म्याची, पोतीन आत्म्याची, आंकवार माय आमची, पाक्या मनशाची, सौम्या जेजूची, सौम्या जेजूची. चवथो मिस्तेर. आंकवार मारयेन बाळका जेजूक व्हेलो आनी बेटयलो देव तिंपलान आनी ताका सिमाच्या हातान दिलो. तुझ्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताड्डेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोर तुझ्या ताय आसा. अस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोर तुझ्या ताय आसा. अस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोर तुझ्या ताय आसा. अस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोर तुझ्या ताय आसा. अस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोर तुझ्या ताय आसा. अस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर,
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बुगोस आमकां आनी वार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक उदी करून चड गरज आसलोल्यांक. दोयाचे रातीन बलिश्ट आस्कारीन आमची सायबीन तूं आमची सायबीन तूं दुलोप सांगातीन मोगल दारीन आमची राणी तूं आमची राणी तूं. पांचवो मिस्तेर. पोरबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बाळोक जेजू देव तेंपलांत मेवलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोगशितां तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बुगोस आमकां आनी वार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक उदी करून चड गरज आसलोल्यांक.
नमान राणे काकुतीचे माये तुझके आमचे जिवीत अमृत आनी बोरवांसो आमी परदेशी वेची बाळकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थांव आमचे दोयाल शरातेनी तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कोणवाळे बोमोगाल तुलो बांकवार मारिया परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय बो पवित्र रुजायचे राणी आमचे पासोद माग जेजू क्रिस्तान बसला ते आमकां फावो जावच्या पाप साहेबाच्या इंतेसांव पासोद आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन तेर्साच्या शेवटाक आमी गीत घेवया T26 मारिया माय मोजी Maria, my good Bechi, God of Windsor Moleli. Maria, my Jesuci, Maria, my Mochi, Maria, my good Bechi, God of Windsor Moleli. Maria, my Jesus.